દૈવિક સ્પર્શ, દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા, હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા. દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા, હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા. દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમ ખાંભરતા. દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમ ખાંભરતા. સા તુજા ત્યાં ઉતરા, દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં શબ્દા. દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા, દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટવા. દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય, દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય. દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમ ખાંભરતા. દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા. બા ભણીનો કસેં ત્યાં આપોસ્તલાની हे महोत्सव येत असताना कुर्डे जावन आसले, म्हळ्यार उजवाड तांणी घेवंक ना. जेजू मेलो, आमकां सण गेलो, ताका पुरलो म्हूण तांणी चिंतलें. पूण तसल्या निराशपणान ते आसतना वेता आसतना तांचे दोळे कुर्डे जावन आसले. ते उक्ते कशें जाले? जेजू तांच्या लागीं उलयलो, ताचें उतर ताणें दिलें. सक्कड पवित्र पुस्तकांनी उक्ते कन सांगलें, उजवाड तांकां दिलो. त्या धाडा तांचे मदें तो आसतना, जेवता आसतना, उंडो मोडता आसतना ते उजवाडान ते परकूंक शकले, हो जावन आसा जेजू. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तर ते कुर्डे जावन आसले थोड्याच वेळा पयलें. आतां तें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत जेजून उंडो मोडता आसतना हो जेजून असेंस केल्लें, असेंस सांगल्लें म्हणून तांचे दोळे उक्ते जाले. देखून हें देवाचें उतर अखेरेक आमकां खंय पावूंक जाय? जेजूक परखूंक, जेजूक पळोवंक, ताका समजूंक, आनी आमकां एवक्रिस्त थंय ओडूंक पावूंक जाय. तर असो उद्देश भाव भयणीनो देवाचें उतर आसो. अखेरेक आमचो संबंद जेजू लागीं, जेजू लागीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय म्हणून एवक्रिस्तांत आमी एवक्रिस्त मागण्याक जाता म्हणटा हांव. ताचो उद्देश कितें? त्याच जेजू थंय, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू वरवीं, सकट त्याच जेजू वरवीं म्हणून आमकां पळोवंक देवाचें उतर एक उजवाड, उजवाड. दुसरें आमी पळोवचें जाल्यार जिजस इज वर्ड ऑफ ट्री ऑफ लायफ, तें एक जिवीत दिवचें एक रूख जावन आसा. आदमान हेवेन पाथक केलें, आडबरले लोकाचें फळ केलें म्हणून त्या सर दिवन देव आमचे लागीं उलयता. म्हळ्यार मदलो रूख देवाक दिवचो जागो तांणी मनशांक दिलो, तांकांच केलो. देखून ती पाथक करूंक पावली, त्या रुखा वरवीं तें पाथक आयलें म्हणून त्या स्टोरी रुपार आमकां शिकयलां. तर आतां देव नाश करिना रुखा वयर आयिल्लें तें मरण, रुखा वरवींच तो आमकां जिबेत दिता. कांट्यान कांटो काडिचें म्हण आमी म्हणटा, एक सांगणी आसा, एक कांटो तोपल्यार तो शाप आसा, तो काडिचें जाल्यार कोयतेन कतरूंक जायना, ताका आनीक तसलीच वस्त शार्प आसली जाय. जंय देखून कांट्यान कांटो काडचो म्हळ्यार ती तोपल्ली वस्त ती काडिची जाल्यार शार्प एक हातेर जाय जंय. तर आतां मरण आयिल्लें तें स्वार्था वरवीं, आविदे जाल्ल्या वरवीं, आतां तेंच मरण आयिल्लें आमकां जिवीत मेळचें जाल्यार विधेयपणा वरवीं. देखून जेजू जावन आसा एक जिवीत दिवचो रूख, ट्री ऑफ लायफ. तर तें जिवीत दिवचे तो रूख जेजू कुर्सार उमकळटा आसतना ताचें तोंड पळयल्यार आमकां कळटा, ताचें तोंड पळयल्यार आमकां देवाची जणवाय आमकां कळटा.
तर देवा जेजूच्या तोंडाचेर कितें आसा, ताचे कुडीचेर कितें आसा? सकड तो घायला, रगत देंवता, बेसो जालां, ब्रुइज्ड फेस, तें बेसां बेसां जालां, विद्रूप जालां, कळना तो कोण म्हणून, रगत वळटा, कांटेचो मुकुट माथ्यार तें रगत देंवन आसा. तर तें तोंड त्या कुर्सार त्या रुखाडाचेर उमकळटा आसतना आमकां कळटा की देवाची जणवाई. तर देवाचो मोग कितलो गे म्हणून ताचें तोंड पळयताना कळटा, तें बेसो जाल्लें तोंड पळयताना कळटा, तें रक्तान बुडिल्लें तोंड पळयताना कळटा. मोग तर रुखा वरवीं आयिल्लें तें पातक त्या रुखार उमकळच्या कुर्सार उमकळच्या जेजूक पळयता आसतना देवाचो मोग ताची जणवाईस आमकां उक्ती करता आनी आमकां जिवीत दिता. कित्याक ताचे कलतेपणा वरवीं, ताच्या विधेयपणा वरवीं आमकां तें जिवीत मेळ्ळां, जिवीत मेळ्ळां. सांत तोमास अक्विनास सांगता, जेजू जावन आसा, द कुरीस जावन आसा, जेजूचें तसलें एक तोंड जावन आसा, आमकां जणवाय दिवचें एक बंडर द कुरीस, ताचें तें तोंड तो रूख क्रुसिफिक्स जावन आसा, आमकां जणवाय दिवचें तसलें एक बंडर. सांजुवांव मरेवियांनी सांगता, मरणाचे तणीर आसलेल्या वेळार तो सांगता, म्हाका क्रुसिफिक्स जाय झय, ताचो म्हाका उमो काडूंक जाय, कित्याक हो जावन आसा म्हजो बूक. तो म्हणटा, हो जावन आसा म्हजो बूक, क्रुसिफिक्स जावन आसा म्हजो बूक. तर तातूंत सकड बरयलां, क्रुसिफिक्स पळयतनाच म्हाका कळटा की सकड जणवाय तातूंत आसा, तो म्हजो बूक म्हूण सांगता. तर भाव भयणीनो, तर जेजू जावन दी आमचो बूक, त्या कुर्सार त्या रुखाडाचेर त्या रुखार उमकळचो जेजू जावन दी आमकांय जिवीत दिवचें तसलो एक रूख, द ट्री ऑफ लायफ. तर आमकांय तसलो येसू जणवाय सदांच फावो जावं दी, फावो जावं दी. तर ताका तें पळयता आसतना सांग पावलो सांगता फिलिपीकारान बरयल्ल्या पत्रांत तिसरो अध्याय 10:11 वळ, फिलिपिन्स चॅप्टर 3:10-11. तर ताका तें पळयता आसतना ताचें कश्ट वळवळें, ताचो अर्थ आमी समजना जाल्यार आमच्या जिविताक जिवीत कशें मेळटलें? क्रिस्ताक हांवें वळखसय, हांवें ताच्या जिवनपणाची पदवी हांवें भोगीसय म्हूण म्हजी आशा. ताच्या कश्टांत वंटेरी जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताचे सारको हांव जायन जाल्यार मेल्ल्यांतलो हांव पुनर्जिवन जातलो म्हूण म्हजो एकच भरवसो आनी आशा. ताच्या कश्टांचो वंटेली जावन, ताच्या कश्टांचो वंटेली जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताचे सारको जाल्यार तर ताच्या पुनर्जिवनपणांत ती म्हाका वांटो मेळटलो. तर कश्टांत तर कुरीस तर रूख जावन दी आमकां एक प्रेरण जिवी दिवचो तसलो आमचे कश्ट ताच्या कश्टांत मेळोंक. देखून वैयक्तीक तरान कसले कश्ट आमकां आसात आमी क्रिस्तांव म्हणून, कुटुंबा जिवनांत तुमी क्रिस्तांव म्हणून तुमकां कसले कश्ट मेळटात, हांव ह्या जग जावन म्हज्या जिवनांत म्हाका कसले कश्ट मेळटात, अशें सकळ आमचे कश्ट भाव भयणीनो तर त्या रुखाडाक त्या कुर्साक आमी मेळिल्ल्यार मात्र तर आमकांय त्या रुखांत हांव जिवीत मेळटा. आपशेंस न्हय, आपशेंस न्हय. देखून हें आमी करूंक जाय जिवीत जोडच्याक. आनी तिसऱ्यान जेजू जावन आसा ब्रॅड ऑफ लायफ, जिवीत दिवचो उंडो, जिवीत दिवचो उंडो जावन आसा. देखून सकड सक्रमेंत, सकड सक्रमेंत जावन आसात जेजून हाडिल्ली ती सडवण आमकां मेळच्या खातीर आतां मुंदरसून येचें तें येवजन त्या खेर जावंक ना. जेजू आयलो तो जियेलो, सडवण केली आनी पाठींक गेलो तें अखेर जावंक ना. तर द सॅक्रमेंट्स आर लिडींग अस, आमकां ते अखेरी खंय पावतात, त्या सुजिविताक, त्या सुजिविताक ते सॅक्रमेंत आमकां व्हरून पावतात. आनी तातूंत चड म्हत्वाचें जावन आसा युक्रिस्त, जिवी दिवचो तसलो उंडो, जिवी दिवचो तसलो ताचेर मांस आनी रगत. इगस मत जावन आसा जेजूचें आतां मिस्ती कूड, तो ताचें मस्तक, तो चिंता तो योजन करता सकट चिंता ताचें योजन ताचें तो मस्तक. आमी ताचे ताच्या कुडीचे सांदे मात्र. तर आमकां ती घटाय मेळची जाल्यार, जिवीत मेळचें जाल्यार, बोळ अशें जाल्यार युक्रिस्त.
युक्रिस्त देखून लूक असो म्हणजे लूक 22:15 लूक 22:15 जेजू ताचें जिवीत अखेर जावन येता आसतना ते निमाणें जेवण जेवंक येता आसतना ते तो आपलीं भगणां उसारता आमचे खातीर कितें तो म्हणटा तो तांचे लागीं म्हणालो हांवें कश्ट सोंसचे आदीं हें पस्काचें जेवण तुमचे संगता जेवचें म्हूण हांव भोव चड आशिल्लो कश्ट सोंसच्या पयलें म्हजो जीव तुमचे खातीर आपोवचे पयलें हे निमाणें जेवण जेवंक हांव कितलो आशिल्लो भोव चड आशिल्लो भगणांनी तो म्हणटा कित्याक तेंस जेवण भाव भयणीनो कालवा दोंगरा ताणें करच्या त्या सक्रिपेचो असो एक वांटो ताची कूड बेसां बेसां जातली आतां तेंस आमकां आजून पर्यंत मेळच्याक संत दितासून मेळच्याक तो जेवण ताचे कूड ताचें मांस ताचें रगत आमकां तो दिता आतां साक्रामेंता मुखांत युक्रिस्ता मुखांत तो दिता आनी त्या खातीर हांव आशेतां तें जेवण जेवंक तुमचे संगता आजी म्हणटा तो तेंस हें जेवण तुमचे संगता जेवंक हांव आशेतां कित्याक म्हजें जिवीत तुमचें जावच्याक म्हजें बळ तुमकां मेळच्याक देखून हरी एक युक्रिस्त भाव भयणीनो आमकां जिवीत दिवचें तसलो तो उंडो ताची कूड ताचें मांस ताचें रगत तर जेजू जावन आसा आमकां जिवीत दिवचें तसलो तो उंडो जो हांव समजेल 6:50-57 वळ John 6:57 जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवी जियेतां तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो हांव बापा वरवीं जियेतां म्हजो संबंद बापा लागीं आशिल्ल्यान हांव जियेतां हांव उलयतां हांव सकाळ जपां करतां तर म्हजो संबंद देवा लागीं आशिल्ल्यान हें हांव करूंक शकतां तर तुमी अशेंच करूंक शकतल्यात जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे सवें जियेता तो म्हजे सवें जियेता जाल्ल्यान तुमी हेंच करूंक शकतल्यात हांव बापा सवें जियेल्ल्यान हांव तें करूंक शकतां तर भाव भयणीनो हेंच जेजू आमकां सांगता हर एकल्याक आमच्या खासगी जिवनांत कुटुंब जिवनांत सजारा भुरगजेंत खंय आमी वेता हांव थंय तर आमकां जाय जे हो संबंद संबंद धाक वाल आनी ताचे पांटे तो संबंद संबंद तर ह्यो तिनूय संगती आमच्या मनांत आमी दवरया जेजू जावन आसा जिवीत दिवचें उतर जेजू जावन आसा जिवीत दिवचो रूख जेजू जावन आसा जिवीत दिवचो उंडो हो तिनूय संगती आमच्या मनांत आमी दवरया हेंच मनांत दवरून आमचो संबंद जेजू लागीं कसो आसा म्हणलें ताचेर आमी एक नदर घालया सेल्फ इवाल्युएशन म्हणटा आमी मौल्या मापान आमी करूंक जाय देखून हय विविध रितीन आमी अर्थ करूंक जाता आमच्या साद्या जिवितांत आमी पळोवच्या प्रमाणे एक तर जावन आसा लायक पेड वर्कर्स सांबाळचे दीस कुलेचे मनीस आसात तांचे मदलो संबंद आनी धनिया मदलो संबंद तशें पळोवन आमी अर्थ करूंक जाल्यार आमचो संबंद देवा लागीं असोच आसा की जेजू लागीं दीस कुलेच्या मनशांक कोण कामाक लायता सडावो जाणांक जनरलायज करूंक जायना तो मोग आसना कित्याक ते आजांगा काम करतात फाल्यां कडेन करतात परवाने कडेन करतात तांकां ते कमिटमेंट ना दीस कुलेच्यांक आपणा खातीर येतात ते काम करतात तांचो मनोभाव एक दुसरोच तारसो आसता सडावो तांच्या मनांत संतोश म्हणलो आसना सेवा करची टिका चड तांचे मदेंच जायते चडुणें आसा खबरो उलोवच्यो कमिटमेंट ना सॅक्रिफीस करचो मनोभाव ना कित्याक तांकां आज एक फाल्यां देखून त्या दनियेचो मोग ना देखून तांची जिणी तशीच आसा तांची जिणी ती कशें उणेपणाची म्हूण तांकां भोगता कित्याक आमकां पर्मनंट जॉब न्ही हें आमी तात्कालीक येता हांव वेता हांव देखून तांकां जायत्यो वायट सवय आसात सोरोप येवची सिगरेट ओडची तांच्या मदें वायट संबंद आसा अशें तें जाल्यार मनशांक असलो कमिटमेंट ना जाल्यार मोग ना जाल्यार तांची जिणी तशीच जाता देखून हे बरें येणार हे सर दिवन सांगता आमचो संबंद कसो आसा तसोच आसा गे जेजू लागीं दीस कुलेच्या मनशांक कमिटमेंट ना गे तो मोग आसा गे मोग ना जाल्यार आमी
नांवां भरती आमी क्रिस्तांवां ताचे कडेन पटलावी न्हय म्हणून तो सांगता. दुसऱ्यान तो विवरण सांगता, तसो अनुभव सांगता की फेथफूल सर्वंट्स दुसरी सर जीवन आमी आमचे परिक्षा करची जाल्यार एक विश्वासी साकोर. विश्वासी साकोर कामाक दवरले कडेन कितलें करूंक आसा पळय तितल्यान तूं विश्वासपणान करता, ताचे कडेन चड करिना. कितलें करूंक आसा तितलेंच विश्वासपणी करता, रिस्क काण घेना. दुसरे खंयचेय तो प्लॅन करिना, आनी कितें करियेत म्हणलें चिंतूंक वसना. ताचे नितीन चड जाल्याचे जॅनरोसी म्हणटा आमी, ते संपूर्ण तरान दिवचे तसले आनी कितें करीचय आनी कितें करीचय म्हणून ना. तो आपलें राजां वापरता भावार्थ न्हय तर जेजू लागीं संबंद थोड्यांचो आमचो तसो आसता. आमी विश्वासी साकर कितलें सांगलां तितलें करचें, कायदो कितलो आसा तितलो आमी पाळटा, उपदेश पाळचे, मिसाक आमी जायतार वयचे, अशें आमी विश्वासी साकर. पूण ताचे कितें चड आमी करिना, गुंडायत आमी वसना, असलो संबंद आमचो गेम आमी पळोवंक जाय. तर अशें आसतना आमचें जिवन कशें जाता, आमकां सॅक्रिफिसाचो मानव आसना, मानभाव आसना, बगर जैत असो हांवें केलें दोस काय म्हाका आसा सक्सेसफूल म्हजी जिणी तितलीच तितलीच. तर असलो संबंद आसल्या भाव भयणीन आमचो संबंद कितें जाता, विश्वाची साकर पूण गुणायन मोग ना, भावार्थ तितलो ना, अशें तो बरयणार ह्या विशीं ती आमचें गमन दवरून नियाळ करूंक तो आमकां सांगता. तिसऱ्यान फ्रेंड्स ऑफ गॉड देवाचे आमी इश्ट गी, आमचे आनी जेजू मदें तो इश्टगतीचो संबंद आसा गी. जो समजेल 15:14-15 जेजू इश्टगती विशीं सांगता. जॉन चॅप्टर 15:14-15 दाखवाल आनी ताचे फांटे ही वपार दिता आसतना आमकां चड इल्लेशें बरें उतर तो दिता. हांवें तुमकां फरमायलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या पुडा हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. हांवें फरमायल्लें करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात, तुमकां म्हजो मोग आसा, म्हज्या मोगा खातीर तुमी करतात. तर तुमकां साकोर म्हणना, साकोर सांबाळचो सांबाळा खातीर करता. तुमी म्हजे इश्ट इश्टा खातीर करतात, मोगा खातीर करतात. तर तो आमकां इश्ट म्हणा पळयता, जर तर आमी ताच्या मोगा खातीर आमची जिणी जियेल्यार कसकेन, ताच्या मोगा खातीर कुटुंबा जिवितांत जियेल्यार सेवा करन, ताच्या मोगा खातीर आमी धर्मीक जिवीत जिवन लोकांची सेवा केल्यार, अशें भाव भयणीनो जावं दी फिरग जयंत वाड्यांत हांव कित्याक सेवा करतां, कामाच्या मनशां भशेन न्हय, सांबाळा खातीर न्हय, म्हज्या फायद्या खातीर न्हय. त्याग देवान पुताक दान त्याग केलो तसे हांव करता, तर आमी ताचे इश्ट असले जावं दी आमचो मनोभाव आमची आशा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. सो त्यान तो आमकां नियाळ करूंक सांगता की मास्टर डिसायपल रिलेशनशीप, एक मेस्त्री आनी ताचो शिश असल्या संबंदांत आमी आसजे म्हूण सांगता. गुरू आनी शिश्य, मेस्त्री आनी शिश असलो संबंद आमकां आसजे म्हणून. जो हांव समजेल 15:16 जॉन 15:16 तुमी म्हाका विसून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसून काडल्यात. तुमी भायर सरून वचून पोळ दिसय उरचे तसलें पोळ दिसय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हांवें तुमकां विसून काडल्यात, तुमी म्हाका विसून काडूंक ना, तर गुरू धनियान जेजून आपयलें पेद्रूक आंद्रेक जुवांक आनी ताच्या शिशांक ते काम करनासतना. तर तांणी जेजू विसून काडूंक ना, जेजून तांकां विसले आनी हे आमचो पटलाव करा म्हूण सांगलें. तर तुमकां आनी म्हाका जेजून दिल्लें तें आपोवणें, हे ह्या म्हजो पटलाव करात, म्हजें उतर मानून घेयात, हांव तुमचो मेस्त्री. तर मेस्त्रीन केल्लें तशें तुमी करात, तर भाव भयणीनो आमचो संबंद जावं दी तसलो तसलो संबंद. देखून लुकासो म्हणजेलो 14:26 लूक चॅप्टर 14:26 ताचे आमी शिस्त जावच्याक कितें तो आमकां एक आज्ञा दिता. लूक 14:26 जर
भुरगेपणी म्हजी सस्तीं येता, पूण आपल्या आवय बापायक, बायल भुरग्यांक, भावा भयणीक आनी आपणाक पाठ करिना, तर ताच्यान म्हजो सीस जावं नजो. कोण म्हजो पटलाव करूंक सोदता, पूण म्हज्याकी चड आवय बापायचो, भावा भयणीचो, बायल भुरग्यांचो संवसाराचो मोग करता जाल्यार तर म्हजो सीस जावंक जायना. कित्याक तुमचें मत तुमच्या मनशाचेर आसा, संवसाराचेर आसा. देखून हेट म्हळ्यार इंग्लिशान हेट, तिरस्कार म्हळ्यार तांकां पयस करचें न्ही. म्हळ्यार चड मोग कोणाचो ती आमकां जाय, सकाळ मनशां आमकां जाय, नातल्यार आमकां जिवंक जायना. पूण कोणाक आमी चड म्हत्व दिता, आमी संवसारांत आसा पूण संवसाराची न्हय. देखून हेय जेजू आज्ञांच्या सिसांक ताचे सिसा सांगता आसतना तुमकां आनी म्हाका हेंच सांगता, हेंच सांगता. मार्क 8:34, मार्क 8:34. उपरांत आपल्या सिसांक आनी लोकांक सांगत आपोवन तो म्हणालो, कोणीय मनीस म्हजो पटलाव करूंक खुशी व्हरता जाल्यार तो आपणाक इनकार करूं, आपलो कुरीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. आपलो कुरीस उखल घेवन म्हज्या फाटल्यान येवं, तर तो आमचो गुरू जाल्यार ताचो पटलाव करता आसतना ताका कितले कश्ट आसले बापाची कुशी करूंक, ताका कितल्यो ताळण्यो आयिल्ल्यो, तर ताका सकटाक ताचेर जैत व्हरून ताणें बापाची कुशी केली. तर तुमकां आनी म्हाका ताचें शिस्त जावंक हेंच आपोवणें भाव भयणीनो. कोण म्हजो पटलाव करूंक सोदता ताकाच इनकार करूं दी आनी तसो तसो कुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान येवं दी. आमचे कुरीस सकाळचे कितलेक न्हय, रुकाडाचो कुरीस न्हय, ताळण्यो. क्रिस्तांव जिणेंत आसतना घोव जावन, बायल जावन आनी भुरगीं कशें जावं, भुरगीं जावन, भाव भयणी जावन, इतर संबंद कितें आसा तें जावं, अशें आसतना जायत्यो ताळण्यो, दुस्मानकाय, तुटाफुटो, मसोर, राग, अहंकार, पटादपण जायते आमकां आसा. अशें आसतना ताचे सकट तिरस्कार करन आतां कुरीस म्हण आमी घेवन त्या कुर्साचेर जैत व्हरून आमी जेजूचो पटलाव केल्यार आमी ताचे शिश, तो आमचो गुरू जाता. तर अशें आमी करूंक नियाळ, आमकां ही नियाळाक ही चिंता जावन आसात. तर अशेंच आमी करचें जाल्यार निमाणें तो कितें सांगता, जॉन चॅप्टर 13:14-15 जो हांव समजेल 13:14-15 आमी कितें करयेत, कितें करूंक जाय. हांवें जर तुमच्या मिसरेन आनी सोम्यान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयजे. हांवें तुमकां केल्ल्या परीस तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक दीख दिल्या. तर पांय धुवन जाल्या उपरांत तूं सांगता एकामेकाचो मोग करा. 14:15 जो हांव समाजेल 13 तो सांगता हांवें तुमचो मोग केलो, लव एज आय हॅव लव्ड यू. आनी हाचे वरवीं मात्र तुमी लोक तुमकां म्हणटलो ते तुमचे पट जेजूचे पटलाव धरी म्हणून. अशें केल्यार मात्र उतरांनी न्हय कार्यांनी. तर भाव भयणी असले संदर्भ आमच्या कुटुंबांत कितले आसात, आमच्या शेजाराक कितले आसात, सगळ्या फिरगजेंत वाड्यांत कितले आसात. तर आमी नांव आसा म्हूण क्रिस्तांव न्हय, बगार आमी अशें केल्ल्यान आमी ताचे पटलावी म्हणून तो आमकां लोकांनी आमकां पारखूंक जाय, पारखूंक जाय. तशेंच पांचव्यान आनीक आमी आमच्या नियाळाक आमी घेवचें जाल्यार चायल्ड लायक रिलेशनशीप, भुरगे आनी आवय बापय तांचे मदलो असो संबंदा बरवी आमचो संबंद जर तर देवा लागीं आसा तर आमकां हातूंय कळटा की आमी कोणाची घे म्हणून. देखून भुरग्या मदें आनी देवा मदें जेजू ल्हान आसतनाच ताणें ल्हान प्रायरस असले उतरान तो उसारलो. लूक 2:49 तो ल्हान आसतना 12 आसतनाच ताच्या मनांत कितें आसलें, 12 आसतनाच ताणें जाप दिली कशें तुमी तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात, हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेणा आसल्यात. हांवें म्हज्या बापायच्या घरा आसा जे म्हूण तुमी नेणा आसल्यात ताचे मदलो आनी देवा मदलो संबंद एक बापय आनी भुरग्या हाचे मदलो तो दाखयता. तर म्हाका तुमी सोदून कशें आयल्यात, तुमी नेणा आसल्यात म्हजो संबंद बापा लागीं
आसा हांव ताचो पूत म्हणून तर भाव भयणीनो तुमचे थंय आनी म्हजे थंय असलो सुमानो भाव आसोंदी आमी देवाची भुरगीं आनी तो आमी ताची परजा देव आमचो बाप असें आसतना हें लिटुर्जीक वर्स काबार जावन येता आसतना आमची भगणां देवाच्या भगणां वरवीं आसूं दीत देव आमकां सस्नेक तरान मोग करता सस्नेक तरान मोग करता आमचें नांव ताच्या तळ हातार बरयलां म्हण ताणें सांगलां आयजाया प्रभुतीच्या ग्रंथांत एक आवय तरी विसरत पूण हांव विसरचो ना तुजें नांव म्हज्या तळ हातार हांवें बरयलां तें पुसून काडूंक जायना अशें इतल्या गुंडान ताणें आमकां कळीत केलां तर भाव भयणीनो ह्या वेळार आमी मौन रव्या थोडो वेळ थोडे दंपून आनी जेजू आमचो सोडवंदार जिवीत दिवचें उतर जेजू आमकां जिवीत दिवचो रूख रुखाड जेजू आमचो उंडो आमची भूक थांबोवचो गटाय दिवचो म्हणून आमी बावार्थान मानून घेवया परतून म्हजो संबंद जेजू लागीं एक कामाच्या मनशा भशेन न्हय सेवाक न्हय इश्टा भशेन हांव परत बांदून हाडटां ताचो हांव शिस ताचे बरीच जावंक हांव वावुरतां एका भुरग्या भशेन हांव ताचे लागीं कालतेपणान मोगान संबंद दवरतां सर्गीचे बापा तुवें आमकां सोमेस्तांक हांगा एकठांय केलें हेंच सांगूंक परतून आनी परतून तुका पुरासण जायना उपगण जायना तुजें उतर परतून आनी परतून आमकां परगट करूंक उलयल्लेंच उलोवंक सांगिल्लें सांगूंक कित्याक तूं जावन आसाय मोग मोगा थंय बदलाव ना ताका अखेर ना देखून तूं जावन आसाय आमकां सदांच शर्ता विणें करचो मोग करचो आमचो रचणार आमी तुका अर्घां दिता आमकां सांगात हांगा हाडल्या खातीर आयचो दीस तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर तर हांगा हाजीर आसच्या समेस्तांक कोण हांगा सगळ्या दिसाक हाजीर जातात तुजें रास आमचे थंय येवं तुजी खुशी आमचे थंय जावं जेजू आमचो राय आमचो राजा आमी ताची परजा म्हण जिवंक परत आमचेंच आमी समर्पण करता आसतना चड आडकरींचेर जैत बरोवंक आमकां तूं आदार दी देवी गलोरेतीर मंदीर सदांच जावं दी आमकां एक हांगा संगाता येवंक तुजे उतर आयकूंक एक अवकाश दिल्लो हो एक जागो तुवें विसून काडलेलो मोगाळी मय हांगा हजरच्या समेस्तांक हिस्स करपा आमकां दी तुज्या पुत्राचो फावो ते परी पटलाव करूंक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सुरवता आमेन प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड स्तुती